आज आमची एक धर्माचो पाद्री भाव फादर बॉलमॅक्स ह्या संवसारांत ना जालो. कारण बॉलमॅक्स पाद्री जाल्यार धर्माचेर खूब ताणें काम केलें. दुसऱ्या वाटेन एक एक्टिविस्ट सारको जावन त्या वाटेन ताणें जायत्या वाटेन काम केलें. आज नेण्टे पिरायेक फादर बॉलमॅक्स हो संवसार सोडून गेलो. जेजूलो आनी सायबीमायलो बूट जेजू आनी सायबीमाय जाणा. मनशाक एक आवय बापायगेर रचिल्लो, जावं तें चेडूं जावं तो चेडो. तो चेडो कोण जातलो? पाद्री जातलो, वो एक बिजनेसमॅन जातलो, वो एक पॉलिटिशियन जातलो. तें देवान जें आसा तुका संवसारांत धाडटा आसतना बरयल्लें आसता. हांव एक चेडूं माद्री जातली, पॉलिटिक्सान वयतलें वा आनी करतलें तें फकत देवाचें आसता. ते प्रमाणे फादर बॉलमॅक्साक जेजून फरमायलें एक पाद्री जावपाक आनी बरो पाद्री जालो. आनी पाद्री जावन तेणें खातीर इगोर्जांनी बरो मार्गदर्श जेजूचो धरून केसो आमी घेवपाक जाय तें ताणें दाखयलें. दुसरे वाटेन ताणें एक्टिविस्ट जावन ताणें खुबशे कडेन प्रोटेस्ट मारून जें कितें नाका जाल्लें जाता तें बंद करतालो तो. पूण आयज आमी चड दुखी जाता. भुरगेंचपणांत एक पाद्री आयज हो समाज सोडून गेलो. मागीर ताका जेजून ताका आपल्या बरें दवरचो आनी तेगेले फॅमिलीक म्हजी बुजवण. एक आवय बापायगेर भुरगो जालो, जावं तो चेडूं चेडो, देवागे प्रमाणे केन्ना पाद्री जाता वा माद्री जाता आनी तेमीतली लायफ सॅक्रिफायस करची पडटा. आवयन बापायनूय सॅक्रिफायस जाता आनी पाद्री भावानूय सॅक्रिफायस करची पडटा. पूण आयज आमी आमची बुजवण तेगे फॅमिलीक आनी सायबीमान जेजून ताका आपल्या बरें दवरचो, स्वर्गार दवरचो आनी स्वर्गार ताका पावयचो. ही दोन म्हजीं उतरां हांव काबार करतां आनी तेगे फॅमिलीक एक म्हजी सगळ्यात बुजवण भेटयता.